कीर्तन 40:4 राष्ट्रचो विळाप. देवा, पुर्विल्ल्या दिसांनी आमच्या पुर्वजाच्या दिसांनी तुवें केल्ल्या कृत्याची खबर तांणी आमकां सांगल्या आनी आमच्या कानांनी आमी ती आयकल्या. तुज्याच हातान राष्ट्राक तुवें भायर धांवडयले, पूण तांकां तुवें रोयले. परजोचो तुवें नाश केलोय, पूण तांकां तुवें जागो दिलोय. आपल्याच तालवारीन तांणी देश जिखलो ना, तांच्याच बावळ्यान तांकां जैत लाभलें ना. बगार, तुज्या उजव्या हातान, तुज्या बावळ्यान आनी तुज्या मुखामोळाच्या परजळान, कित्याक तुवें तांचो मोग केलोय. तूं म्हजो राय, म्हजो देव, तुवेंच जाकोबाक जैत दिलें. तुज्या वरवीं आमच्या वैरीक आमी शेवटिले, तुज्या नांवान आमच्या विरोध्यांक पांय तळा मस्तिले. म्हज्या दाणवाचेर हांवें विस्वास दवरूंक ना, म्हज्या तालवारीन म्हाका जैत दिवंक ना. बगार, आमच्या वैरीच्या हातांतली तुवेंच आमकां सोडयली आनी आमचो द्वेश करतल्यांक तुवें लजेक घालें. देवाचे होडवेक आमी सदांच वर्णिली, तुज्या नांवाची आमी निरंतर स्तुती केली. पूण आतां तुवें आमकां सांडलाय आनी लजेक घालाय. आमच्या फौजा सवे तूं आतां वचनाय. आमच्या वैरी मुखार आमकां पळपळ घेवंक दिताय आनी आमचो द्वेश करतले मनीस आमचे लुटतात. मारूंक व्हरता त्या शेळया भशेन तुवें आमकां केलें. राष्ट्रमध्ये तुवें आमकां शिंपडयल्याय. तुज्या परचेक फुंक्या सवय तुवें विकले आनी तिका विकून तूं कांय ग्रेस्त जावंक नाय. तुवें आमकां आमच्या शेजाऱ्याचे निंदेक पात्र जायशी केल्याय. भोंवतणीच्या लोकांक आमी खेबडायेची आनी केंड्याची वस्त जावंक आमकां निर्मिलाय. राष्ट्रामध्ये आमी ओपारीचो विशय जावंक आमकां दिलाय आनी आनभोवती लोक आमकां पळयोवन आपली तकली हालयता. दीसभर म्हजी नालिसाय म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. म्हजें तोंड लजेन बुडला, कित्याक केण्यो आनी निंदा करतल्याची उतरां हांव आयकतां. फारीकपण घेतले दुस्मान म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. हे सगळें आमचेर आयले तरी आमी तुका विसरलो ना, तुजो करार आमी मोडलो ना. आमच्या काळजान तुका फाट केली ना, आमचे पांय तुजी वाट सांडून गेले ना. कोल्याच्या गांवांत तुवें आमकां चेंचले, अंधकारान तुवें आमकां धांपले. आमच्या देवाचें नांव आमी विसरले जाल्यार, परक्या देवा मुखार आमी हात विस्तारले जाल्यार, देव हें कितें सोदून काडटो ना? कित्या काळजाचे गूट तो जाणा ना. तुजे पसत आमकां दिसान दीस जीवशी मारतात, मारूंक तयार केल्ल्या शेळया भशेन आमकां लेखतात. उठ सोम्या, तूं कित्याक न्हिदलाय? जागो जा, आमकां सदांकाल सांडी नाका. तुजें मुखमोळ कित्याक लिपयताय? आमचे दळदीरपण आनी दगद कित्याक विसरताय? आमी धुळींत गळून पडल्या, आमची कूड धरणीर शेवटल्या. उठ, आमकां पाव, तुज्या मोगा खातीर आमकां निवार.